बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 18 पहिली वोळ साम 18 वर्स 1. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोळ. वैमगचनो सर्वेस्पर आमचें बोळ जावन आसा, तो सुसो आमी देव ह्या सक्रामेंतांत आमकां बळवंत करच्याक हजर जाता. ताचे समोर आमी आयल्या, तर दिंबी गेल्या, ताका शरणा येवया, ताचो मोग करया, ताका आराधन करून गावया आमी गीत तूं म्हजो आसरो. A16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो सोडूनदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूपण सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. वैसम्या तुका मेळोवंक, तुजो मोग आमी साकोंक, तुजे दय आमी बळवंत जावनशाक आमकां बोळ दिवनशाक तुवेंच आमकां हांगासर हाडल्याय. तुजे समोर आज तुका समी म्हणून वळखून आराधन करूं, हो थोडो वेळ तुजे सवय करचो. तुका आमी आराधन मान करता. हांव सम्या तूं आमचो देव, आमी तुजी पर्ज, आमकां जायशी कृपा तूं दी. तुजे दयेंत जियोंक, तुज्या मोगांत आमी आसूं, सदांच तुजेर दिश्ट घालून जियोंक सम्या. तुका सांव आराधन, तुका सांव मान महिमा. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूपण सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूपण सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. आराधन तुका सम्या,
आराधन तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या आराधन तुका महिमा तुका सौम्या महिमा तुका सौम्या महिमा तुका सौम्या महिमा तुका सौम्या महिमा तुका आराधन तुका आराधन तुका महिमा तुका महिमा तुका वही सुम्याच्या अर्पणात आमी रावया सुम्याक मान महिमा आमी दिवया तसो मोग आनी ताची दया आमी साकया कीर्तन 18 आमी दुसरी वोळ तावन 6वी वोळ काडया Psalm 18 verses 2 to 6 मुझे उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस पर मुझे खडाप सर्वेस पर मुझे खडाप मुझे कोटे मुजो सडवंदार मुजो देव मुझे खडाप हांव तका शरणा येता मुजी ढाल मुज्या तारणाचे शिंग मुजो बुरूज सर्वेस्पराक स्तुती फावो ताका उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशाचे आवरू म्हजेर आयले पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घालो मरणाचे पास म्हजे मुखार असले म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आज सुम्याक अर्घ्यां दिवया तो सुमी आमचो तो आमकां बोळ दिता तो आमचे सवय आसा आनी जे कितें ताणें केलां आमचे सवय आसा आमकां राखलां सांबाळलां निवारलां ताची परजां आमी ताचो मोग ताची दया आमी साकल्या तर त्या सुम्याक आज आमकां बळवंत केल्ल्याक आमचे सवय आसून आमकां राखून सांबाळून चलोवन व्हेल्ल्याक त्या सुम्याक सर्त उपकारांक अर्घ्यां दिवन ताळयो पेटोवन ताची स्तुती करून आमी गावया B61 पेज 68 ताळयो पेटोवन देवा ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासून नासून आनी दोलोन गायता व्हड उल्हासान ताळयो पेटून देवाक ताळे आमचे मेळोन हासून नासून आनी दोलोन गायता व्हड उल्हासान Alleluia, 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 Alleluia. निरंतर आमचे सुम्या आमचे संगी आसून आमकां बळवंत केल्या राखल्या सांबाळल्याक आनी चलोवन व्हेल्ल्या स्तुती करया तुझी परसामी इस्रायेला बरी तुका सडमोगाची तुझी परसामी इस्रायेला बरी तुका सडमोगाची अस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती अस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती
व्हडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विघ्नान वारांतले व्हडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विघ्ना अनवारांतली तुझे महिमे गितां आमची काळजां मोनां सदांच गावून दे ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासून नाचोन आनी धलोन गायता उल्हासान हालेलुया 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 वैरंतरी सुम्या व्हडा मोगान व्हडा भक्तेन व्हडा मानान आनी अभिमानान सुम्याची स्तुती करया जे कितें ताणें केलां तो आमचे सवय आसून आमकां बळवंत केल्या आमी अस्कत जाल्यार तो आमचे थंय बळवंत जाला ताचें बोळ ताणें ताची महिमा ताची पदवी ताणें दाखयल्या ताका अर्घां दिवया स्तुती करया भक्तीन तुझे हुजीर हजार जावून आमी तुका आमी मान करता भक्तीन तुझे हुजीर हजार जावून आमी तुका आमी मान करता विस्मिताती तुझी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुझी गायता विस्मिताती तुझी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुझी गायता मोगान तुझ्या पेटोन वैभव तुझो वर्णून काळज आमची गावून दी मोगान तुझ्या पेटोन वैभव तुझो वर्णून काळज आमची गावून दी दैविक तुझो प्रकाश सर्गीत हांव सर्वांचेर सदांच फांकोन दी ताळयो पेटून देवा ताळे ताळे आमचे मेळोन हासून नाचोन आनी धलोन गायता उल्हासान हालेलुया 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 निरंतर स्तुती करूया समयांतच्या मनांतच्या जे कितें ताणें केलां तें सगळें आणि आमकां राखलां सांबाळलां सोडून गेलां आमचो मोग केला आमचे सगळे तो आसा आमकां चड कश्टां वायटां वरांतां पिडेस्तेतां निवारलां ताचें बोळ ताणें दाखयलां पदवी दाखयल्या वी प्रेज यू ग्लोरीफाय तू वर्तो सोड पदवी कमान स्तुती फावो आस थैंक यू लॉर्ड थैंक यू जीसस थैंक यू फादर थैंक यू होली स्पिरिट वै मगाळ भवानी म्हणे आमचो समी आमचे सवय सदांच आसा आनी ताचें बोळ आमचे थंय तो दाखयता ताची पदवी ताची महिमा तो परगडता आज हाच्या पयल्या वचपांत जेरेमिया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत 20 वचवर 10-13 ओळ फकत 4 वळी पूण त्या 20व्या वचवरान ह्या वचपांत आमी आयकता जेरेमिया प्रवादी ताचे दुस्मान ताचेर पास म्हणटात तरी पूण तो आपलो विश्वास देवाचेर दवरता सर्वेस्पराचेर दवरता आनी कोणाकच तो भियेना देखून तो अशें म्हणटा देवाचेर विश्वास दवरन 20 वचवर 11वी ओळ जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 20-11वी ओळ जेरेमिया प्रवादी अशें सांगता भोव पुर्बाची उतरां आमी 11वी आनी 12वी ओळ वाचता जेरेमिया चॅप्टर 20 वर्स 11 तो म्हणटा पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा आनी एका वांजलान दुसऱ्या उतरांनी बरयलां एक बळवंत शिपाया बरी सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात
ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात. तांची सासणीक लज केदींच विसरून वेचिना. आनी मुखार 12वी वळतो म्हणटा, दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंतांची तपासणी करताय, काळजा मनातूं पारखिताय, तूं तांचे कडचें घेतलोय तें फारीकपण म्हाका पळोवंक दिताय. कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला. म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आमचो विश्वास आज देवाचेर आसा जाय. आमची पातयेनी आस देवाचेर, कित्याक तो बळवंत एका शिपाया बरी आमचे सवय आसा. आमचे सवय सदांच आसचो तो देव, ह्या सक्रामेंतांत आसचो तो आमचे सवय. तुजे सवय म्हजे सवय आसा. एक घडी बोर आमची दिश्ट ह्या सक्रामेंतांत आसच्या सुमयाचेर दवरया. आज आमचे कश्ट, तक्रार, खंत, बेजाराय, पिडा आनी सलवणी, निराशा कितेंय आसूं, आज आमची पातकां, आमचें उणेपण, अवघड कितेंय आसूं, सोमी आमचे सवय आसा. ताका साद कितेंच ना. तो आमच्या समस्यांच्या वळतो. जर आमी आमचो तक्रार आमी ताच्या हातान सोडलो, ताचेर पातयेनी विश्वास दवरली आनी ताचो हात धन वा तो आमचो हात धरतना ताच्या हातांत आमी आसा म्हणून समजून मुखार गेल्या, तो आमकां जैत दिता. तो आमकां निवारता. कश्टांत हांव, संकश्टांत हांव, एका संगतींत हांव. देखून ह्या घडये आमी मागया, आमचें समर्पण करया. आज सुमयाक पळोवन दिश्ट घाल, सगळो तक्रार ताका हातान सोन हें गीत आमी गावया. चिनये वाटेर मेळटीत कांटे रावचे नाका, चलया फुडें जेजू आसा आमचे सवय. E68 पेज 147. जिनिये वाटेर मेळटीत कांटे रावचे नाका, चलया फुडें जेजू आसा आमचे सवय. विश्वास दर्या ताचे कडेन, संसार हो सरा पुरया आसा तो आमचे सवय. आमी सुमयाचेर दिश्ट घालया. तो आसा पातयेवया, सगळें ताका दिवया आनी आमी मागया ताची कृपा, ताचें बोळ. ओ सांबळ दर्यो तो जावं, येवं दीत ती व्हड लारां. ओ सांबळ दर्यो तो जावं, येवं दीत ती व्हड लारां. जिनिये तारून केदीस बुडचे ना, जेजू आसा आमचे सवय. जिनिये तारून केदीस बुडचे ना, जेजू आसा आमचे सवय. वय आमी दोळे धांपया. जे कितें आसा सुमयाक आमी दितना, ताच्या हातांत आमी सोडतना आमी शाबीत आनी सुरक्षीत आसा. तो आमकां राखता, सांबाळटा. तो दुस्मान सैतान कितले आमचे विरोध झुजो वा आमकां पास माडो, पूण सोमी आसा, जैत वेल्लो सोमी. देखून आमी एक आमचे तक्रार कस ताका दिवया. सलवल्ल्यांची वीज जावं, आमची कश्टांची वाड जावं, आमची कुटुंबां जावं, आमची मोगाची मनशां जावं, असबार कितें आमचे कश्ट जावं आमी वायटांत, रिणांत, संकश्टांत आसा वास. डिक्लेअर ब्लेसिंग्स इन द नेम ऑफ जीसस. सुमयाक पळय, ताचेर दिश्ट घाल, ताणें जैत वेलां, ताचेर विश्वास दवरून आज मागया. तो आमकां निवारतलो, धैर्य दितलो, बोळ दितलो, कित्याक तो आसा. आमी एक सुरी न्हय, आमचे सवय आसून एक शिपाया बरी तो झुजता.
He will fight for you. सगळ्यांदा का दिव्या मागे आम्ही सलवल्ले जीवित जाम कष्टांची वाटती जाम सलवल्ले जीवित जाम कष्टांची वाटती जाम दुखताम तले तुका जैत मेळतले जेसूचेर विश्वास दवर दुखताम तले तुका जैत मेळतले जेसूचेर विश्वास दवर जिनिये वाटेर मेळतीत कांटे रावचे नका सगळ्या फुडे जेसू आसा आमचे सोवे विश्वास दर्या ताचे कडे संसार हो सरा पर्यंत आसा तो आमचे सोवे संसार हो सरा पर्यंत आसा तो आमचे सोवे दोन्ही हात उभारूया स्तुती करूया हालेलुया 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 स्तुती कर मागा हालेलुया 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 समय आम्ही हरी एकत्वार तक्रार तुझे बडयता आमचे कष्ट पीडा संकष्ट कांत बेजाराय सलवणी सकड आमचे जिवीत आमचे कुटुंब आमच्या मोगाच्या दरी एक आमचो समय हरी किरादे ते सवांग सराय सकड बडयता आस्कोंत कौलो मारता देश कलका समय घाल तुझे बेसा आशीर्वाद तुझ्या नावाने एक संकष्ट वाईट पीडा आणि एक तऱ्हांच्या बंदपास बंधनांतले निवार in the name of Jesus I bind all sickness all evil everything that is not of your kingdom be bound Lord आणि तुझी जैत आमकां मेळो पळय समय आंबलाय की संपत्ती आशीर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबांनी गरजांनी हर एक आस्वाद हर एक राष्ट्र आशीर्वादीत कर आमचो देश पवित्र सभा ज्या कोणा खातीर आमी मागता हे मंदिर हांगासर हर एक समयान याजाक भाव भयणी समेस्त सांग आशीर्वादीत कर समयान तुझ्या मोगान भर तुझें बोळ तुझी पदवी महिमा समया कळे परगड जावं आमेन आमी विविध सवा ह्या घडये आमची ते सवांबडी दसना हांगासर आयिल्लीं भेटोवन दिता हांव जल्म दिवस आचरण करची आयरीन कस्तेलिनो बॉम्बे तशेंच लविना डियलमेडा बॉम्बे आनी शालोय लुईस कल्याणपूर काजाराची एनिवर्सरी wedding anniversary of Roshan and Shamin Saldana 5th wedding anniversary Vijay Pinto and Janisha was Nirude Argandem kam kamisarlam Karen tacha gowak examant to pass legatir tashin certificate license melde legatir Raina Saldana for all blessings received Valerian D'Souza Jesu ani Maria Chamanak Sean Anthony D'Souza second PUC in first class pass legatir Sister Loretta Correa Baribalai ki Katir Devak Argandita Teresa D'Souza Kaur Angeline Concesavo Arga Mr. Clement Lobo Magundi Argan Chintesa Gladson and Militia Tashens Sabarzana Angasar Sabarup Carmel Legatir Devak Argandita Dancheso Melon Ami Devak Am Kamel Karangatir Argandiviam प्रत्येक तसवा सबार तसवांग राहिल्ल्या आमी बडयता आमच्या मंदिराची विशेष करून आमच्या रियेग्रतिऱ्यो ह्या दिसांनी चलची रतीर मुखल्या आपतंद इंग्लिशांत पॅशन स्पेशल 13 तारीख पाशांच्या आयतारा संजेर तावन बुधवारा 2 पर्यंत ती रतीर आसली त्या रतीरे खातीर मागया आनी तशेंच आमची विविध गरजो हांगासर बरोवन गेल्ली सबार तसवां आमी सुम्या बडयता आसतना उडास करता हांव ग्लॅडीस डिसोजा बऱ्या भलायकी खातीर मुंबई टाउन देवदीन जल्लन स्वामी उडास करता हांव सिल्विया डिकॉस चापल गदल्या आत्म्या खातीर कुवेट 13th डेथ एनिवर्सरी देवदीन मिसेस बेनेडिक्टा सिक्वेरा देवदीन मार्गरेट तावरो कटील देवदीन जीवन सूरज डिसोजा
Priscilla Francis Fernandez Kasargod, Kutman Cirilla Sandhyan Katir, Janet Furtado Mulkitan, Evadin Luisa Rebello Puttur, Charles Rebello Puttur, Benedict Souza Navel Rodriguez Kulshekar, Father Apollin Lobo Mudbelle, Philomena Nazareth Baindur, Koses Tauro and Jackson Rego Bachpe, Devadin Jerome and Irene Cornelio, 4th death anniversary Maxim Rodriguez, तशेंच लॉरेन्स आनी इनास पत्रावो पेरमुदे ह्या दिसा सगळे आमची ते साम भेटोवन सगळ्याचे बेसांव ह्या घडी आमी जोन घेवया. म्हजें नांव रेजिना सेरावो पिलार. हांव हांगा म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आयल्या. फेब्रुवारीच्या 27 तारखेर म्हजो पूत रजेर आयिल्लो, पाठींग गेलो. फाटीं घरा गेलो. घरा वयच्या पयलें ताची 2 लॅगेज आसली, तांतली 1 लॅगेज मिसींग जाली. तशें थंय ताचें इन्फॉर्मेशन दिवन नंबर आनी पुरा दिवन तो गेलो. ताणें सांगलें की ताका लॅगेज आयल्या कुठले कॉल करता, येवन ओरयेत अशें म्हणून. घरा गेलो आनी घरा जेवलो, न्हिदलो. आनीक भावाक सांगलें आनी म्हणा लागलो की हांव आमच्या मम्मी डॅडी सांगनाका, फाल्यां मेळटली लॅगेज अशें म्हणून. मागीर तो न्हिदलो. सकाळीं बेगीन उठून तो ताच्या ऑफिसाक गेलो. 1 म्हयन्या उपरांत पयले दिसा ऑफिस ताचें. तशें कामाक गेलो. 9:30 वरां मुसरी थंय आसलो. ताच्या पयलें ताका एक CID तावन ऑफिसाक कॉल आयलो की अशें फेरलाक आपूण हाडा अशें म्हणून. मागीर तो ताणें चिंतलें म्हजी लॅगेज काय आयली कोण ना अशें म्हणून तो काली ताचें कितें पावच कितें आसलें पळय ऑफिसाच्या टेबलार सोडलें आनी तो गेलो. आनीक काली एक मोबायल हातांत धरून तो गेलो म्हणटा. गेलो जाल्यार ताका कुडले ताचे मोबायल तांणी CIDन काण गेले आनी ताका भितर घालो. भितर गेल्लो. मागीर ड्रायव्हर, कंपनीचो ड्रायव्हर वेट करून गेलो. मागीर ताणें म्हळें तूं वचो, ताचें इन्वेस्टिगेशन जावंक आसा. तें जाल्या उपरांत तो येतलो घरा, येतलो ऑफिसाक अशें म्हणून. मागीर तो फाटीं गेलो. आनीक हाच्या हाका मागीर भितर व्हेलो खंय. आनीक सवाल विचारून सुरू केली खंय. ह्या बावड्याक कांयच गुर्तू ना, हाजी लॅगेजी ना आनी कांय ना. बेश्टेन ताणें व्हेलो आनी ताका भितर घालो. भितर घालून तो चेडो भियेलो. आनीक 29 वर्सांचो तो. आनी पयले फावटी हो अणभव ताका जाल्लो. आनी भियेलो तरी पूण काले करचें मस्त रडलो खंय, मस्त मागलें खंय काले करचें म्हूण कांय समजोना खंय. तें सांगलें खंय आनी हांवें कांय करूं ना, म्हणजे कितें सूख आसलें म्हाका सांगा, हांव वळखून घेता अशें म्हणून. पूण ताणें कांय ताचें सूख आलें तांकां कांयच ताची सूख मेळना खंय. मोबायलाक सोदतात खंय तें सोदतात, कांयच ताची सूख मेळना. म्हणजे ताणें सांगलें अशें म्हजी लॅगेज तर म्हणालें लॅगेज आसल्यार ती एअरपोर्टार आसतली, हांगा ना तुजी लॅगेज अशें म्हळें खंय. तशें आमकां खबर ना. तर आमी चिंतलें तो सगळे कांय ऑफिसांत आज पयले फावटी गेला देखून मस्त कामार बिजी आहा कोण ना म्हणून. आमी ताका कॉल करूं ना कांय म्हणून ताका मॅसेज आनी म्हळ्यार सकाळीं गेल्ली दनपा उपरांत आमी कांय करूं ना. तितलें म्हणटा 9:30 वरां म्हणसर आमचे मॅसेजी ताची रिप्लाय आसा. तितलें म्हणटा सांजेर तो कामा आयलो उपरांत तो पयलो कॉल करतालो, मम्मी आयलो कामांत अशें म्हणून सगळें सांगतालो. तितलें म्हणटा ना हाची कांय खबर ना. मागीर आमी चिंतलें कांय टायर्ड जाल्लो न्ही, कांय न्हिदला कोण ना अशें सांगून चिंतलें. आनी मागीर राती धाकटो भाव कामांत आयलो आनी घरा ताणें कॉल केलो. कॉल करतना आमी सांगलें भाऊ खंय रे म्हळें. तर गुत्तू ना, तो न्हिदला कोण ना, भायर गेला कोण ना म्हळें. हांवें सांगलें वचोन पळय रे, ताच्या बेडरुमांत वचोन पळय रे, न्हिदला जाल्यार पळय रे अशें म्हणून. तितलें म्हणटा ना तो ना म्हणटा ना. मागीर कॉल केल्यार तो स्विच ऑफ आसा, आमकां खबर ना, आमी कॉलूच करूं ना. तितलें म्हणटा ना तो म्हणटा तो भिवून गेलो. मागीर ताच्या फ्रेंडाक आनी तो पुलीस स्टेशनाक गेलो की आनी इन्क्वायरी करूंक लागलो. तर ताणें सांगलें खंय आसा, पूण आतां लेट जालें तुमी येता, फाल्यां सकाळीं या. दुसरे दिसा सकाळीं हे गेले खंय गेलो जाल्यार म्हणटात खंय हांगा कोणाक अलावड ना, खाली हाका मात लॉयरा शिवाय कोणी येवं नजो. तितलें म्हणटा लॉयरा धरलें सगळें जालें. मागीर लॉयरांनी काम सवकास केलें आनी अशें जालें. खाली जाल्यार हे लॉयराक सांगलें एक ताचे कडेन उलोवंक, तो खंय आसा म्हूण खबर काडा म्हळ्यार बेश्टें थंय आसा हांगा आसा म्हूण सांगून अशेंच आमकां खबर मेळ्ळी. कली पुरा खबर जाली.
तर तितले म्हणटा हांवें मस्त भियेल्या मागलें देवा कडेन मागलें मागीर आमी पयलें आबू पात्राबाक खबर दिली अशें अशें जालां फादर आमकां खबर ना आतां कालें करचें पूत आमकां गोत्तू ना अशें तर मागीर पात्राबान सांगलें ना म्हाका गोत्ता तो म्हाका म्हज्या मतींत आयलां की तो सेफ आसा कांय भियेनाका तो अशें सांगून तें जालें मागीर आमी दुसरें आमचे वळखीचे मस्त पात्राबांक आनी पुरा फादर मार्क फादर अनिल आनी तशेंच बेंगलोरचे थोडे पात्राबांक आनी पुरा मस्त खबर दिली आमी मागोवंक मागीर आमी मस्त मागले देवा दीस आनी रात आमी रडोन मागले देवा कडेन देवा आमच्या पुता खंय आसल्यार एक दाखोवन दी एक आवस्था सुयोंक आमकां दाखोवन दी अशें सांगून मागलें दीस आनी रात मागलें खंय रेतीर आसा थंय गेल्या आमी आतूर गेल्या हांगा आयल्या सगळ्यांनी मागलें पूण आमचें दूख आमी कोणाक घराच्या भायर कोणाकी कळूंक ना येदो आजून मुसरी कोणाकी खबर ना तशें आमी आमचे इतल्या थंय रडल्या आनी बोब मारल्या आनी देवा कडेन देवा खातीर बोब मारल्या सांत भक्तांक सांत आंतोनी सांत जुझे बापा आमच्या पुताक आमकां दाखोवन दी म्हणून मस्त रडले आमी तितले म्हणटा मागीर आतूर गेले आतूर सांगलें सालवारेसा सांगलें सालवारेसा बापा तुवें दिलें आमकां पोत आमकां बऱ्यान आमकां पाटीन दी तो कामा वयचे पयले तुजे कडेन सांगून गेल्लो आनी तुका सांगलें ताका राख आनी सांबाळ म्हूण सांगलें कितें तुवें राखोवणें सालवारेसा बापा आमच्या भुरग्याक तूं दाखोवन दी अशें म्हूण सांगून बोबत गेली हांवें तेजे पांय म्हणून तो सोडून मागीर तितलें म्हणटा मागीर सांगून एक हप्तो जायचे जाल्यार मागीर अशें खबर आयली की अशें अशें आसा मागीर ताणें एक कॉल केलो ताचो पासपोर्ट हाडून दी म्हणून जे कॉल कोणा त्या भावाक केलो एकच सेकुंडा ताका उलोवन दिलें खंय आनी ताचो म्हजो पासपोर्ट हाडून दी हांव अशें भितर आसा अशें सांगलें खंय ताणें सर ती उलोवन दिवं ना तितलें म्हणटा मागीर आनी येलो हायरा धरून हें पासपोर्ट व्हरून गेलो जाल्यार ताका भावाक पळोवंक मेळोंक ना नाम उलोवन दिवं ना कांय ना ताका भितर धरलो तितलें म्हणटा मागीर आमकां खबर ना 17 दीस जाले ताचे पयले मागीर ह्या लॉयरान आज दिता फाल्यां दिता म्हणून 17वो दीस आयिल्ले थंय आमी दुसऱ्या ह्या लॉयरान मागीर सांगलें कोणाकी खबर दिवन वचो कोणें ताचे मदें सायडीन कोणें हात घालून वचो आनी हांव केस सोडटलो अशें म्हणून तितलें म्हणटा आमी भियेल्या मागीर हेचेर खंय भियेलो तो 24 वर्सांचो मात धाकटो ताणें मागीर आमी एक दोगा तेगा जाणां आमचे खास वळखीचे आनीक अशें हेल्प जाय आसलें देखून तांकां आमी सांगलें तांणी तांकां हेल्प केलें तशें सांगून म्हजो पूत मस्त ताच्या फाटल्यान वावुरलो तर तितलें म्हणटाना मागीर काल जालें वय लास्टाक 17व्या दिसा एक मनीस एक आमकां वळख ना कांय ना तो देव दिता भशेन तो आयलो आनी ताणें घाले गे ताचे भितर वचून ताची खबर काडली आनी ताका कुडले ताका भायर वयचे भशेन ताका हें केलें सोडयलें आनी त्या मनशाक एक व्हडलें ऑपरेशन जावचें आसलें त्याच दिसा तो ट्रॅवल जालो तर पळय कितलें एक देवान एक आजाब केलें एक कितलें एक देव आमकां पावलो आनी आमचे हर एका गरजांनी देव आमकां पावता देव आमचे सांगात आसा म्हूण सांगून आमकां खंडीत भरोसो मेळ्ळो आनी देवान आमकां मस्त आनी मस्त धैर्य आनी बळ दिलें आमकां मागोवंक आनी आमचें दूख आमी भायर पळोवंक ना आमी कशें रेगुलर इगर्जे वताले आमी सगळे जाल्यार लोकां कडेन मेळटाले करताले आमच्या तोंडार कोणाक कळोंकूच नासलें की आमी इतल्या बेजारान आमच्या काळजा इतलें दूख आसा म्हणून पूण देवान आपणें आमकां तें सोसूंक कृपा दिली आनी वयल्यान तो म्हजो भुरगो फाटी आयलो आनीक हांगा चेन्नई ताजे फ्लायट आहले ताका कनेक्टीव फ्लायट आहले चेन्नई येवन ताणें कॉल केलो तर रडो लागलो मम्मी म्हाका काल जालो गोत्तू ना मम्मी म्हजी लायफ पाड जालें मम्मी देखून हांवें सांगलें ना रे पुता तूं ये रे एकटी घरा तूं आमकां जाय तुजें लायफ तुजें व्हडलें लायफ आसा देवान तुका व्हडलें लायफ मुखार दवरलां बरें काम तुका मेळटा तूं कांय भियेनाका कामाचे विशय खंयच्या विशय भियेनाका तुका देवान बरें तुका लायफ दवरलां देखून तूं कांय भियेनाका म्हळें मागीर चेडो आयलो चेडो बॉम्बे गेलो थंय तावन मागीर आयलो चिंचच्या बुधवार आसता तो येवन पावलो आमकां मस्त खुशी जाली हांव जल्पीन पेरमुदे पिरगेजेची म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता म्हज्या घोवाक गेल्या त्या शेनवाराक मुस्तू पेंगटान दूख आसली मुस्तू म्हणल्यार मुस्तू दूख आसली ताका पेंकाड हालोवंक जायनासलें बेड्डार तान उठोवंक करूंक जायनासलें जेजू कडेन हांवें मागलें जेजूचेर भरवसो दवरलो आनी पातयेनी दवरून हांव रितीर मंदिरार हांगा आयली आनी जेजू कडेन सक्रामेंत ताच्या वेळार तितल्यान मागलें जेजू म्हज्या घोवाचें पेंकाड दूख तुवें कंप्लीट तरान गूण केल्यार हांव एक येवच्या शेनवाराक साक्ष दितली म्हणून जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी ताचें पेंकाड दूख गूण जालें म्हाका इतली खुशी जाली जेजूक हांवें काळजांत तान अर्ग म्हजें नांव रोशन आनी हांव पिलार फिरगेजेतावन
फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांतून लगभग डिसेंबर म्हयन्या म्हणसर सुमार 5 म्हयने हांव काम नासतना आसलो आनी जायत्या कंपनींत इंटरव्यू खातीर हांवें एप्लिकेशन घाल्लें पूण खंय तरी म्हाका पॉझिटिव्ह रेस्पॉन्स मेळनातलें आनी त्या संदर्भार हांगासर डिवायन मुल्की आमच्या रितीर मंदिरांत हांवें विनवणेच्या त्या डब्यांत ती विनवणी बरोवन घाल्ली तशेंच हांगासर मागयल्लें आनी जायत्या हेरां म्हज्या इश्टांक जशें सैन्यदेरा कडेन आनी ब्रदर्सा कडेन मागोवंक हांवें सांगल्लें आनी देवान मागणें आयकून म्हाका जानेवारी म्हयन्यांत एक बरें काम लाभलां. आतां 2 म्हयने जाले हांव काम करनासा देखून देवाक ह्या संदर्भार हांव अर्घां दिवंक आशेतां आनी म्हजे खातीर मागयल्ल्या सर्व विनवणेच्या पंगडाच्यांक तशेंच रितीर मंदिराच्या याजकांक आनी सर्वांकी हांव थँक्यू म्हणूंक आशेतां. Year 44, page 36. संतोषान उल्हासान गीतांगायानान तुझे सशीन पावल्या अर्गा पाठोवंक आयल्या बली बेटोंक जमल्या पत्का वळखातांव सोम्या परातांव काकूळ आमचेर मागतांव अर्गा पाटयतांव आधार लालेतांव शांती तुजी मागतांव शांती तुजी मागतांव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं. जेजू क्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमकां दोनी वचपांनी बरो संदेश मेळटा. आमच्या कश्टांत विरोधपणान संकश्टांत देव आमचे सोवे आसा तो आमकां निवारता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानान सुमयाची कृपा आमचे खातीर कोणा खातीर आमी मागोवंक जाय मागया आनी ह्या बलिदानान फावो परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची पातकां वळखून सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षणे मागोवन सांगता म्हणया. हांव पत्की सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत बघेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर सोम्या काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या परजेचे अपराध बगोस आनी आमच्या सत्कायेक लागून पातकांच्या बंदपासांनी आमी सांपडल्या तांतली आमकां कनवळ्यान सुटय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. कित्याक जायते जण अशें फुसफुसतात ते म्हाका आयकता. सगळ्या वाटांनी आकान ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करुया. सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट
हांव केन्ना आदलोण पडान गाय म्हूण पळोवंक आयते रावल्यात. ते म्हणटात घडयेन तो बुलोवन पासान पडटलो, आमी ताचेर जैत व्हरतले हांव आनी ताचें परीकपण घेतले हांव. पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर मुजे सवे आसा. देखून मुजे दुस्मान आदलोवन पडटले आनी ते मुजेर जैत व्हरचे नात. ते लजेन भरतले कित्याक ते सफळ जावचे नात. तांची सासणीक लज केदींच विसरोवन वेचिना. दळबरांच्या सर्वेस्परा, तूं नितीवतांची तपासणी करताय, काळजां मनां तूं परकिताय. तूं तांचे कडचें घेतलोय तें परीकपण म्हाका पळोवंक दी. कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला. सर्वेस्पराक गयान करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा, कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नश्ट्यांच्या हातांतलो निवारला. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हज्या अकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या अकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्परा, तुनसू म्हजें बळ, सर्वेस्परस म्हजें कडाप, म्हजें बुरूस आनी म्हजो सडवंदार. म्हज्या अकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजो देवस हांवें आसरो सोदून वेचें कडाप, तस्सू म्हजें डाल, म्हज्या स्वास रक्षणाचें शिंग आनी म्हज्या भद्रतेचें कोटें. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. म्हज्या अकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. भिरांकूळ लारां म्हजे वयल्यान पाशार जालीं. उदकांतल्या आपायाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो. गुंडाळ्याच्या सुळयेंत तांणी म्हाका पिचार केलो. मरणाच्या पासांत हांव सांपडलो. म्हज्या अकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या अकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. कुमकेक ये म्हणून म्हज्या देवा लागीं हांवें हाक मारली. आपल्या मंदिरांत हांव म्हजो ताळो ताणें आयकलो. म्हजी बोब वचून ताच्या कानान पडली. म्हज्या अकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी जिवीत, ससनीक जिवीत दितात ती उतरां आसात तुजे लागीं. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ देवानी जेजूक फातरावंक म्हण परत्यान फातर विंचले. देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायतीं वर्तीं कामां हांवें तुमचे मुखार कर्ण दाखयल्यांत. हांचे भितरल्या खंयच्या कामा पासो तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात. देवानी ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरायना, पूण तूं करताय ते देव निंदे पासत. तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय. जेजून जाप दिली, तुमी देव म्हूण हांव सांगता, ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेलीं आसात की नात. जर देवाचें उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात आनी पवित्र पुस्तकाचें उतर केदींच भोंगोवंक नजो, तर म्हाका बापानच धाडला आसता हांव देवाचो पूत म्हूण म्हळें देखून हाणें देवनिंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें. हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सतमानी नाकात, पूण ती हांव करतां वय जाल्यार म्हाका तुमी सतमानिनात. तरी हांव करतां तें पुणी सतमाना. तवळ बाप म्हजे थंय, तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्यात, आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिकतेलें.
तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले, पूण जेजू तांच्या हातांतलो चुकोवन गेलो. तो परत्यान योर्दान उतरन जुवांव आदीं स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणटाले, जुवांवन कसलेंच अचर्य केलें ना, पूण ह्या मनशा विचांत जुवांवन सांगलें सक्कडी सत जालें. अशें थंय सबार जण ताका सत मानूंक पावले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दोनी वाचपांनी बरो संदेश आमकां मेळटा. पयल्या वाचपान जेरेमिया प्रवादी ताचे दुस्मान ताचेर पास म्हणल्यारय तो भियेना. कित्याक तो म्हणटा, सर्वेस्पर एक शिपाया बरी म्हजे सवय आसा आनी म्हजो सगळो तक्रार हांव तुज्या हातांत सोडटा म्हणटा. न्यायचे श्लोक त्या दिशेन आमकां म्हणटा, आकांताच्या वेळार सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हाका म्हज्या कश्टांत हांव निवारलो. आनी हेंच आयच्या वांजेलांत ते आमी पळयता. हांवची चूक जालें वस्तू विरोध पोवन तो देव निंदा करता, पूण जेजूय भियेना. कित्याक जेजू म्हणटा, हांव बापा सवय आसा, बाप म्हजे सवय आसता. आनी ह्या विरोधपणाच्या कश्टांच्या वेळार जेजू बरें करता त्या जुदेवांक तांकां भावार्था काडूंक बचाव करूंक तो सोदता. पूण ते ताचेर सतमानिनात, ताका धरूंक पळयतात, पूण जेजूक धरूंक जायना. तो तांचे तावन सुटोवन वेता. देखून आमी आमच्या जिवितांत कितले कश्ट, कितले तत्वार आयल्यार दुस्मान, आमचे दुस्मान आमची मनशां न्हय, आमच्या कुटुंबाची वा आमी कोणा सांगात आसांव न्हय. एकच दुस्मान, तो जावन आसा तेमसार. आमचे विरोध झुजता, पूण देव आमची सवय आसा. एक बळिश्ट विरा बरी, तर आमी ताचेर पातयेवन विश्वास दवरून मुखार गेल्यार आमकां देव सैत दिता. ह्या खातीर ही कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. गाणी घडून सुमिया आमी वेदी सशेन जमल्या. आमकां सामे जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. नितळ काळीस तूं विसारताय, गे किरकोळ काळजा आमची, कर काळजा आमची तुझ्या काळजा सारकी, खालती भोळी नेंती. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. काकुळदार देवा, तुज्या वेदी भोंवतणी आमकां एकठांय करून हो यज्ञ तुका फावो ते परी भेटोवंक आमकां कृपा दी. तातूंत सदां वांटो घेवन सासणाची सोडवण आमी जोडीशी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमच्याय सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परातूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमचीं काळजां करूंक पावलीं तुजे महिमेची वाखण्णी. आपल्या कुर्साच्या उतरावरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सगांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचगीं तुका जय उंचगीं तुका जय उंचगीं तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय उंचगीं तुका जय उंचगीं तुका जय उंचगीं तुका जय बापा क्रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या आदाडून देणी पवित्र कर मागता हांव सावन ती आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेच बरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी समृद्धीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन झुजेती सोपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोलान सरपदवेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सर्वेस्पोर सदांच आमचे सवय आसा आनी आमचो हुस्को भार ताचेर सोन ताचेर विश्वास दवरून आमी जियेतना तो आमकां निवारता तर आमकां समर्पण कर जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेशडेंतली कंती बेसारांतली आमकां राग संबाळ निवार
दयाकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसो. एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया समी जेजू क्रिस्त आमचे सवय सदां आसो. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फोवना पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू तूं ये म्हजे थंय काळजांत प्रकाश फांकय जिवितांतलो काळोख निवराय दैवीक सक्तेन वागय पातकी हांव सर पडता गुण्या वळखून घेता सगी कृपा मागता सेव तुका लालेता तर ये जेसू बगोस जेसू हर एक घडी सांगा दी जेसू. प्रार्थुया. मोगाच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या यज्ञात आम्ही वांटो घेतला देखून तुजो आदार आमकां निरंतरी फावो कर आनी ताचे वरवीं सगळ्या वायटांतली आकांतांतली आमकां निवार क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमची सवय आसूं तुमच्याय सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. I3 page 252. जेसून आमचे पासून आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रावन मोगमोजो केला ताच्या मलीक रक्तान दिला बगसाणे ताच्या जिणये मरणान सर्गींचे जिणे कसो उपकार तुजो हांवें बावडसो मोकेलोय मोसो मोसो पापयासो मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कुरेन यार आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.